अनवील करून स्वागत करतो. आमचे एसी निवृत्ती फारसेकर आणि मुखारी होते. माननीय मंत्री रोहन खवटे आणि ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा आणि हेर मान्यवरांच्या उपस्थितीत हांगासर आपलं एक अनावरण जाल्लें आसा. Father is come. After speaking complete will be भाऊ ये मरे भाऊ घंटा भाऊ यो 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 मागच्या शिकरू भाऊ लाल थोडी व्हायला मग फोटो होत फोटो कुठला नेडान मार गटा हो गेला मत एक नाल रोहन खवटे सर. व्हेरी गुड थँक यू. वावर सगळ्यांक बऱ्याक पडोंक आमचे आवडे आनी आमचे बरेपण सगळें ह्या जाग्यार वचून दुसऱ्यांकूय मेळूं ही आमची विनंती जाता. Thank you.
नैसर्गिक सौंदर्यात हांगासर बोंबरपा हांगा वसलेली आसा आणि ह्या स्प्रिंगेक औषधी गुणधर्म आसा अशें सगळे जाण मानतात. देशी विदेशी पर्यटक हांगासर ही स्प्रिंग पळोवपाक येता आणि ह्या स्प्रिंग हांगासर जे फॅसिलिटीज आशिल्ले ते प्रोवायड करपाक लागून आमचे मानाधीक पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे आणि स्थानिक आमदार कार्लोस पेरेरा हांणी तांकां आग्रह केलो आणि हे फॅसिलिटीज हांगासर आमी ब्युटिफिकेशन करता अंडर स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 आणि हाचे जे सगळे श्रेय जे आसा ते आमचे मानाधीक पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे हांकां वता. सगळ्यांनी जोरदार टाळयो वाजून सरांचे अभिनंदन करचे की ताणें हो प्रोजेक्ट हांगा हाडला आणि आतांच ताका आमी फावंडेशन स्टोन बसयल्लो आसा आणि ह्या कार्यक्रमाक सगळ्यांचे वेलकम करपाक लागून हांव नदीम हलनकर हांकां विनंती करता की ताणें ह्या गांवाच्या वतीन सगळ्या मानेस्तांचें स्वागत करचें. And I am very thankful for all the dignitaries who took the initiative for beautifying the area, the Pumurpa spring, which is existing since very long time. So I am very thankful for all the dignitaries who have taken the initiative of that. And from the and on behalf of the villagers, I also thank all the dignitaries for this auspicious occasion which took place. Thank you very much. Repair in spring area, repairing of tiles on spring wall and flooring, painting of existing spring wall, repaving of existing steps and walkway, safety railings at walkway, children play area, replacement of existing play equipments, refilling of playing sand, shaded seating around play area, toilet block with septic tank, replacement of all existing fittings, wiring, lighting, waterproofing, plastering and painting, replacement of plumbing, construction of new septic tank, changing room reconstruction, demolition and reconstruction with new fixtures, lighting, plumbing, painting, waterproofing, etc. We are also having food court here, cafeteria, outdoor seating area, demolition of existing storerooms, repaving existing outdoor space, open exhibition zone will be there, demarcated area and platforms for pop-up stalls and souvenir shop, shaded seating spaces. Safety and monitoring, there will be provision of CCTV cameras also in this area. Landscaping will be taken up by the Department of Tourism, provision of lawn and platters, repaving of existing pathways, medicinal garden area, overall illumination, electrical and plumbing services, repair of storm water drain, overall illumination, signages and outdoor furniture. There will be information boards, dustbin, benches. अशा प्रकारचे हांगासर डेव्हलपमेंट आमी पर्यटन खाते आणि गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन या माध्यमांतल्यान आमचे SPV सेल करपाचो आसा आणि हे सगळो प्रोजेक्ट हो करपाक लागून आमचे टुरिझम मिनिस्टर, डायरेक्टर ऑफ टुरिझम केदार नायक, MD GTDC श्री कुलदीप आरोलकर, SC आमचे निवृत्ती पार्सेकर, देन चीफ इंजिनियर प्रमोद बदामी, या सगळ्यांचे सहकार्य लाभलेले आसा. तुमच्या पंचायतीचे सहकार्य लाभला, तसेच स्थानिक आमदार कार्लोस पेरेरा हांचे खूप असे सहकार्य लाभला. सो ह्या वेळार हांव फादर तुमकां 2 उतरां उलोवची रिक्वेस्ट करता. खऱ्यांनी ह्या असल्या जाग्यार आमी अशी मेळावो करून ताचो हेतू जावंक जाय तो एक, ही निसर्गाची सुरापण आसा, द ब्युटी ऑफ द नेचर, ती आमी सांबाळून दवरची गरज. आमचे ट्युरिझम मिनिस्टर आसा तांकां आमची विनंती अशी, म्हणजे आमी कितें करता आसतना
नविदाद कितें करतना नवें कितें बांदतना ही निसर्गाची सुरापा आसा ती बिगडान उडोवची न्हय. हे झरी कडेन येवप आनी झरीचें हें उदक न्हावप हांव अशें सुकूरचो म्हळ्यार आमी खुबदां हे झरीर आयल्या उदक न्हावल्या. म्हजें एकूच आमी इंग्लीश भाशेन हुस्को एप्रिहेन्शन आमी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान ही निसर्गाची सुरोपाय आसा ताची बद्दल आमी कांयच वायट करचें ना. म्हणजे स्ट्रक्चर्स चड आसचे न्हय. हांगा स्ट्रक्चर जर कितें करता जाल्यार ते तात्पुरते कशें जावंक जाय. ते सिमेंटीन बांदून काडून सगळे द नेचर हॅज टू बी रिस्पेक्टेड असलें नॅचरल कितें जाता तें करचें. हांव म्हणटालो आसलो आमी हांगसर बसोवपाक अशी ते खोमट्यो घालूंक जाय. खोमट्यो स्ट्रक्चर फातरांचो आनी हेर कॉन्क्रिटाचो तसलो करचे बदली खोमट्यो घालप. आतां कोणी येता बसूंक सोदता तांकां सावळी आसूंक जाय. खोमट्यो आसपाच्यो. आमचे चुट्टां आसा पळय तेजें हें करून चुट्टां वापरून खोमटी करप. फुडल्या वर्सा दुसरें करतले आमी खोमट्यो आमी सदांच आमच्या घरा लागीं वर्साच्या वर्सा आमी त्यो घालता. म्हणून तातूंत आमकां पयले सुवातेर आमी निसर्गाची सुरापाय दाखयता दुसऱ्यांक. दुसरें हो जागो पळय आसा तो आमी कॉन्क्रिटायज करिनासतना आसा तसो देवान रचलेलो आसा तसो धरप असलें म्हजें मत. तुमकां आवडटा जाल्यार तुमी घेवचें आनी हे तरेन ह्या जाग्याची तुमी देखभाल करची तसो सांबाळून दवरचो. आमचे टुरिजम मिनिस्टराचो एक आमी कॅम्पेन चलयता गोवा बियॉन्ड बिचीस. तातूंत आमी गोंयचे जे अंतर्गत भाग आसा जशे की पोंबुर्फाव आमचो सुंदर नैसर्गीक सौंदर्यान नटिल्लो असो हो गांव आनी ह्या गांवांत जेन्ना पर्यटक येता पोंबुर्फा स्प्रिंग पळोवपाक तेन्ना तांकां कितेंच हांगासर फॅसिलिटी ना. ती फॅसिलिटी मेळपाक जाय म्हणून सगळे आमचे डिपार्टमेंट टुरिजम मिनिस्टरान हे ब्युटिफिकेशनाचो प्रोजेक्ट हातात घेतला आनी हातूंतल्यान टुरिस्टांक जे बेजीक फॅसिलिटी आसता ते मेळटले आनी तांकां हांगासर ही स्प्रिंग पळोवपाक येवपाक मेळटली. कित्याक फॉरेनातूय स्प्रिंग खूब फेमस आसा नॉट ओन्ली इन इंडिया बट मेनी पिपल्स आर कमिंग फ्रॉम एब्रॉड ऑल्सो दे लायक टू विजीट दिस स्पॉट. सो बेजीक फॅसिलिटीज वी हॅव टू क्रिएट अँड दॅट वी आर गोइंग टू क्रिएट थ्रू दीस ब्युटिफिकेशन. ह्या भागाचे आमदार श्री कार्लोस पेरेरा हे ह्या प्रोजेक्टा बद्दल सराक सदांच आमचे रिक्वेस्ट करता की हो टुरिजम डिपार्टमेंटान हांगासर फॅसिलिटीज निर्माण करचे. कित्याक आमची गोवा बियॉन्ड बिचीस कॅम्पेना अंदर आमी खुबश्या गांवांनी अशे फॅसिलिटीज निर्माण केल्ले आसा आमच्या मिनिस्टरान. ते तो आपल्या स्पिचीत तुमकां डिटेल सांगतालेच. सो कार्लोस पेरेरा सरानूय हे फॉलोअप केल्ले आसा. ह्या वेळार हांव कार्लोस पेरेरा सराक विनंती करता की ताणें आपली मोलादीक उतरां हांगासर मांडची. When I became an MLA, I looked at things in one perspective. हांव चिंतालो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी कितें आसा आनी हांव जाणा आशिल्लो की आमचे पोंबुर्फा झरी आसा ती भरपूर फेमस फकत गोंयान न्ही इंटरनॅशनली. लोक येताले हिंगा ट्युरिस्ट येताले फॉरेनर येताले न्हांवपाक नाजाल्यार बेश्टे बसपाक. आनी ल्हान आशिल्लो तेन्ना हांव म्हाका उगडास आहा 1980-81 तेन्ना हांव मुगे फिएट गाडी घेवन येयल्लो ते रस्ते बारीक बारीक रस्त्यान येयल्लो आनी झरीको आयल्लो एक टायम पास करपाक म्हूण मुगे ग्रेट ग्रँडमदराची आवय पोंबुर्फा गांवाची ते मुगे कनेक्शन आसा हिंगा. तेंचे घर इगोर्जे सायडीन पण मागीर ते सगळे गेले पोर्तुगाला आनी कितें जालें तें मेळना. हांव चड खबर घेवपाक गेल ना नाल्यार चिंतले हांव वांट्याक येयलो म्हूण हांव जाणा ते हिंगाचे म्हूण. देखून म्हाका एक स्पेशल कनेक्शन आशिल्लो आनी हांवें म्हणलां आमी गांवाचें कितें करपा आहा तें करुया. हांव नेणा पोंबुर्फा गांव कित्याक फाटीं आशिल्लो. पयलें हांवें काम घेयलें तुमचो रस्तो मोसंडीचो करपाक आनी एक सांगता तुमकां कितले लोकांनी नाल्ल फोडले ते. हांवें एक नाल्ल फोडला आनी कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलां तुका ब्लॅकलिस्ट करता तूं काम करना जाल्यार.
काम केलें आनी फुडें आमी पासून आनी डेव्हलपमेंट करपा आहात थिंगा मोसुंडीचें आनी कितें काम आहा तें हांव करून घेतलो तुमचें. पूण तुमी आयकलां आसतलें हांव असेंब्लीन पासून उलयलां आनी ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराक सांगलां आमी चिंतपाक जाय गोवा बियॉन्ड बिचीस आनी तेणे पासून तो स्लोगन काडला गोवा बियॉन्ड बिचीस. सो हिंटरलँड टुरिझम म्हणलें भितरल्यान फकत पयस न्ही वालपय सांगे तेसो असलें न्ही आमगे पासून हिंटरलँड जाता कित्याक तुमी जाणात कोस्टल लायन ते भरपूर टुरिझम येता आनी नॉन कोस्टल लायन आमी इंग्लीश फ्रेज आहा ऑफ द बिटन ट्रॅक म्हूण आसा पूण लोक वचना थिंगा आमी ते प्रमोट करपा जाय. आमी प्रमोट केलें जाल्यार आमचे लोकल इकॉनॉमी वाडटा. आमचे लोकल कोण आसात ते कितें बांबू पांटले करतात नाजाल्यार बिस्कूट कितें करतात नाजाल्यार कसले धाकले धाकले वस्तू करतात तेश करून विकू जाता आनी आमचे लोकल थर्ड पार्टी आमी टुरिझम म्हणटात तेन्ना आमच्यान कसले फंक्शन करून ते टुरिस्टाक जेवण कोणागे घाला एक व्हडलें हॉटेल न्ही व्हडलें घर नाका एक बारीक घरा पासून वयली जाल्यार 2-3 घरां स्प्रेड केली जाल्यार जेवण दिली जाल्यार तेंकाय इन्कम येता लोकांकूय चान्स मेळटा सर्वीस करपाक आनी तेंकाय उगडास येता. असलें बरें जेवण आशिल्लें आमी गोंयकाराचे गोंय घरान वचून आमी जेवले म्हूण आनी तो एक एक्सपिरियन्स आसता तो आमचो वेगळो. हांव एक सांगता तुमकां हांव केन्ना वयत जाल्यार हांव सद्दां खंय भायर गेले जाल्यार हांव शीत कडी जेवता. हांव आमचे गोंयकार जाल्यार हांव पयलीं सांगता तुगे घरा येतलो म्हाका हॉटेलां नाका कित्याक म्हाका शीत कडी जाय. म्हाका ते चिकन फ्रायड रायस आनी मागीर फ्रायड चिकन आनी तूं लंडनाक गेले जाल्यार तुका पाबा म्हणटात आनी पाबा कितें दितात फिश एंड चिप्स म्हूण ते फ्रायड फीश आनी आमचे पोटेटो चिप्स आमी कितें वयतले थिंगा खावपाक म्हण तेंगे तें थिंगा आनी आमी कितें दुसऱ्या गांवांचे जेवण सेव्ही करपाचें आमचे फीश करी रायस आमी सेव्ही करपाचें. 1961 वचून आमचे पार्ट ऑफ इंडिया जालें तेन्ना आनी आमी फुडें टुरिझम आशिल्लो तेन्ना ट्युरिस्ट येताले हॉटेल नाशिल्ले लोकांगे घरान नुस्तेकारांगे घरान रावताले ते रुमान रावताले आनी कितें जेवताले ते व्हडले व्हडले पंजाबी फूड आनी हरियाणी फूड आनी थाय फूड कांय जेवण आसले आमचे शीत कडी जेवताले आनी नुस्तें खाताले आनी वयताले म्हणटाले दीस इज व्हेरी नायस म्हण. सो अशें करून आमगे टुरिझम वाडलो लोक येवपाक लागलो आनी मागीर आमी पासून मॉडिफाय करपाक लागली तेंका जाय तें करया म्हण तशें करून न्ही आनी तसो टुरिझम एक्सेप्ट करना. तुका जाय जाल्यार तुगे गांवाचें जेवण जेवपाक थिंगाच रावतो तूं हिंग येत जाल्यार आमगे जेवण जेवतो आनी आमगे कल्चर कितें तें तूं पळय. सो हांव मातशें एक सेल्फीश जाता पूण आमगे गोंयकाराचे अस्मिता आहा तें कितें करून लोकांक दाखोवपाक आमचें कितें करून दवरपाक आमी आमचे हें आहा तें विकपाचें न्ही आमी केलें जाल्यार आनी टफ रावलें जाल्यार बरें जाता. आनी 2023 मे म्हाका दिसता डेट एक्झॅक्टली 14 मे ऑनरेबल टुरिझम मिनिस्टराक हो डेट फिक्स करून आनी ते काडलेलो हिंगा विजीट मारलेलो आनी तेणें रोखडें सांगलें वयर हे झोरीची आनी हे सेट सगळे कंडिशन बरो ना आमचे नोळे पासून भायर सरतले लोक पडले हिंगा लोकांक मार जाला थोड्यांक इंजरी जाले आनी भुरगे पासून फेट्टाले तेंकाय पासून तोपले. सो हांवें म्हणलें बेगीन अर्जन्सी आहा आमचें काम करपाक आनी हांव खूश आहा की मिनिस्टर आयलो आनी डायरेक्शन दिलें की असले हे आमी रोखडे एक ब्लू प्रिंट घालया आनी हांव ऑफिसरांक पासून देव बरें कर म्हणटा कित्याक ते कॉन्स्टंटली इन टच आशिल्ले म्हजे कडेन दाखयताले प्लॅन अप्रूव करताले आयले परत हिंगा सायटीर आनी सगळे परत व्हेरिफिकेशन करून फायनली प्लॅन पास जालो म्हूण तुमी जाणात.
सद्दां कसलो प्रोजेक्ट आहा तेन्ना इवन बारीक रस्त्याचें काम करपाक टायम वता, फायनान्शियल अप्रुवल हाडपाक. म्हूण नॉन काउंटींग स्वदेश दर्शन 2.0 थिंगा प्रोजेक्ट आहा केंद्रीय सरकाराचे थिंगा तो ती भितर गायलो. हांवें परत असेंब्लीन जाल्ले कित्याक लोक म्हाका विचारतालो सर तुमचे व्हडले हे जाले हें कितें बेश्टें दाखोवपाक लोकांक. हांवें ताका सांगलें लोक विचारता देखून हांव तुका क्वेश्चन विचारूं वयता आनी क्वेश्चन म्हाका उत्तर जाय आसलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस. आनी तेणें सांगलां अप्रूव जाला आमी कोतले आनी आयज जे आहा थिंगा फावंडेशन स्टोन घालपाक तुमकां सगळ्यांक हांव एमडीक सांगता मातशें ते प्लॅन म्हाका धाड म्हूण तुमकां हांव सर्क्युलेट करतलो वॉट्सॅपाक. तुमकां पटलें कितें येतलें तें सगळें आनी आमचे फकत आमचे लोकांक न्ही म्हूण सगळे गोंयकाराक आनी ट्युरिस्टाक हें बरें पडटलें. हांवें पासून आयकलें कितें हें जोरी तुमी जाणात इगोर्जीची बाट आशिल्लें पयलें मागीर ट्युरिजम डिपार्टमेंटान वयले ते म्हूण 1915 एक पिंटो फॅमिली 2 भावान हें काम केल्लें हिंगा आनी तेंचें नांव प्लाकाचें पासून आहा फाटल्यान. तेजे आतां थोडे दीस फाटीं कोणी फेसबुकान घायले तेगे सोयरे म्हूण कोणी कॅप्टन आहा बोटीर आनी हांवें कनेक्ट केलें ते कडेन आनी ताका सांगलेलें आमी करूं वयतात तो बरो खूश जालो. पूण हांव एक रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक. आतां कितें प्रोजेक्ट करतात तेन्ना म्हाका एक मातशें भंय आसता की आमचे लोकांक कितें एंट्री फी आसा जाल्यार कित्याक आमचे लोकल गांवचे लोकांक कित्याक सद्या येतात तेन्ना फुकट येतात फुकट वयतात. हांव जाणा तुमकां देस्पेज आसतलो मेंटेनन्स करपाक म्हूण आमचे लोकांक एथलीट एक परमीट सिस्टम नाजाल्यार आयडी दाखयल्या आमच्या लोकांक फुकट मेळपाक हांव रिक्वेस्ट करता. कित्याक फायनली आमची गांवाची जोरी आनी कोत्ता आसतना आमच्या गांवांक बेनिफीट पयलें आसपाक जाय दुसऱ्याचे मागीर चिंतू जाता. पण आमच्या गांवांचे बेनिफीट आहा जाल्यार आमच्या लोकांक येवपाक जाता, आमच्या भुरग्यांक येवपाक जाता, आमचे फॅमिली लोक पासून येवपाक जाता. बरें म्हूण हांव कितें फंक्शन करता तेन्ना पार्टी करता तेन्ना फुकट करपाचें ना म्हूण आमी विजीट मारतात जाल्यार आनी न्हांवपा येतात जाल्यार मातशें तेजेर तूं लक्ष दवर की आमचे ओपन एंट्री आसपाक जाय. रुल्स एंड रेग्युलेशन्स कितें न्हेसपाचें कितें करपाचें नो प्रॉब्लम म्हूण हें फुकट एंट्री येवपाक हांव रिक्वेस्ट करता. आनी तेजे भायर हांव आनी कांय व्हडले डिमांड ना आमचें म्हूण लोकां पासत हांव चिंता आनी हांव मागणें करता आनी हें म्हगे 2 उतरां. हांगा पोंपुर्बा गांवांत खूब दीसची आमी येवजण घेवन राविल्ले ताच्या उक्तावण जालां म्हूण म्हाका दिसता पोंपुर्बेच्या सगळ्या लोकांक पयलें अभिनंदन कॉंग्रेच्युलेशन्स. खंयचोय प्रोजेक्ट येता आसतना विचार करून येवप आनी तशें बाब कालुशान म्हणलें की वेगळी संकल्पना हाडप हें ध्येय घेवन पर्यटन खातें सांबाळटकर आमी सुरवात केल्ली अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत. सदांच गोंय म्हणटकर दर्यादेग सन सँड एंड सी इतलें दिश्टी पडटालें आनी गोंयचें परसेप्शन वेगळें आशिल्लें. ताजे खातीर तो बदलाव हाडपाक आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस ही संकल्पना 2022 सुरवात केली. गोवा बियॉन्ड बिचीस म्हणजे कितें म्हणजे आमचे सुंदर गांवपण सुंदर गोंयकारपण. आमी वेलनेस उलयता, एडवेंचर उलयता, इको टुरिजम उलयता, हे सगळे विविध समाज आमी उलयतले जाल्यार ग्रामीण भाग कितलो सुंदर हे उलयता आसतना ग्रामीण भागाक त्रास न जाता त्याच टायमार ग्रामीण भागाच्या लोकांनी ते सेल्फ हेल्प ग्रुप जावं महिला सशक्तीकरण जावं हे सगळे विचार करून आमी गोवा बियॉन्ड बिचीस संकल्पना सुरवात केली आनी प्रोजेक्ट्सूय ताज्या खातीर दर्यादेगेक न्ही जाल्यार भितर कशें करचें हे विविध विचार केले. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या संकल्पेन ताजो टुरिजम खात्यात खूब ताजो फोकस आसा. आमचे गजेंद्र सिंग शेखावत युनियन मिनिस्टर टुरिजम ताजो सपोर्ट घेवन आमी वेगळे वेगळे विचार मांडून घेतले आनी स्किमूय अप्रूव करून घेतली ह्या डबल इंजिन सरकारा कडल्यान. जातूंतल्यान एक म्हणल्यार आमी फोंड्या छत्रपती शिवाजी महाराजाची काणी फोंड्या तालुक्याक तुमकां सांगपाक गरज ना पूण थंय नूतनीकरण करपाची गरज आशिल्ली, डिजिटल म्युझियम हाडपाची गरज आशिल्ली, फुडल्या पिढीक छत्रपतीची काणी सांगपाची गरज आशिल्ली, ती केन्ना आमची जाल्लीच नाशिल्ली. सो ताज्या खातीर थंय एक भव्य अशें
डिजिटल म्युझियम बाकीचे सगळे फॅसिलिटीज करून बऱ्या अर्थान वता आसतना छत्रपती शिवाजी महाराज आणि छत्रपती संभाजी महाराजांची ओळख गोंयाकडे सप्तकोटेश्वर नारव्या कडल्यान फोंड्या तालुका कशें आशिल्ले ही त्या माध्यमांतल्यान थंय करपाक जवळ जवळ 100 कोटीचे प्रोजेक्ट आम्ही अप्रूव्ह करून घेतलो. पयर माननीय आमचे होम मिनिस्टर अमित शहाजीन इनॉग्रेटूय केले, काम सुरुवात केली. वो आनी एक संकल्पना गोवा बियॉन्ड बीचीस. आनी एक विचार आम्ही केलो की हे माध्यम आम्ही पळयता जाल्यार एकता मॉल चिमला गांवान युनिटी मॉल म्हणून जे आसा तो प्रायव्हेट मॉल असो न्ही. प्रायम मिनिस्टराचो जो विचार आसा जे खाद्य पदार्थ सगळे स्टेटीचे जे आम्ही देखो आपला देश म्हणटा ते सगळे स्टेटीचे पदार्थ सगळे हँडीक्राफ्ट आसूं त्या गांवच्या लोकांनी केल्ले आसूं खाड पदार्थ आसूं सगळे पदार्थ एक एक स्टेट आपलो डिस्प्ले एक जाग्यार करूंक शकता अशी येवजण घेऊन एकता मॉल जे जवळ जवळ 23 स्टेटींनी ऑलरेडी उभारणी झाली. 24 स्टेट गोवा आशिल्ली तो अप्रूव्ह करून घेतलो. ताजी उभारणी करपाचो संकल्प आम्ही सुरुवात केल्लो आसा. तिसरो विचार घेतलो आम्ही जो टाउन स्क्वेअर. खूप जणांक विचार पडलो की पर्वरी टाउन स्क्वेअर येता ते कितें काय म्हणून. दोतोरान जशें म्हणलें खंय गेले आमी जाल्यार लंडन वच खंय वच सगळ्या जाग्याचेर मोठे जागे ओपन दवरिल्ले आसता. हांव गार्डन म्हणना ताका पूण ओपन जागो दवरपाचो प्रयत्न आसता जातूंतल्यान सगळे समाज सगळे वेगळे वेगळे विचारधारा लोक कोण कला दाखोवंक सोदता आर्टिसन्स कोण कितें विकूंक सोदता कोण बाकीचे एक जाग्यार कम्युनिटी गॅदरनेस करपाक तसो एक वेगळो विचार जेन्ना केलो तेन्ना आमी पर्वरी तो आमी जागो जंय 8 मजल्यो बिल्डींग येवपाच्यो आशिल्ल्यो हावसिंग बोर्डाच्यो त्यो सुप्रीम कोर्टान स्वता वचून PIL घालून आमकां सरकार आसतना सुद्दां ते पयले डिसिजन घेतिल्ले त्यो 3-8 मजल्याच्यो बिल्डिंग्यो काडून हो टाउन स्क्वेअर संकल्पना सुरुवात केली. ताजें काम फुडल्या वर्सा पर्यंत सोंपतलें आनी थंयच्यान आमी म्हणलें की गोवा बियॉन्ड बीचीस पर्वरीच्यान हरवळेचे रुद्रेश्वर टेम्पल ब्युटिफिकेशन आनी वॉटरफॉल्स करता आसतना माध्यम पोंपुर्बा आमचे ब्युटिफिकेशन आमी स्प्रिंग करची हे ध्येय धरून आमी स्वदेश दर्शन आणि बाकीचे सरकारची स्कीम घेऊन सरकारा कडल्यान जवळजवळ 470 कोटी या 4 प्रोजेक्टांक हाडलेच. पण एट द सेम टाइम पोंपुर्बा स्प्रिंग आमकां फुडें व्हरपाचें आशिल्लें. जवळजवळ 14 वर्सांची पयलीं आता दोतोर म्हाका गुगलार दाखयतालो की 14 वर्सां पयलीं दयानंद नार्वेकारान हांगा जाग्यार हे उभारणी केल्ली आनी ताच्या मागीर कांयच नूतनीकरण जावं नाशिल्लें आसा तशें आशिल्लें. आनी 22तल्यान असेंब्ली आसूं असेंब्लीन आसूं दोतोरान हो विशय सदांच सांगलो की आमी मातशी पोंपुर्बा स्प्रिंग सारकी करून घेवया म्हणून. तेन्ना दोतोरान हांवें सांगिल्लें की आमी थंय या जाय तशें गांवांक जाय तशें लोकांक जाय तशें आनी आमी ब्युटिफिकेशन करता आसतना स्वदेश दर्शन म्हणजेच पर्यावरण राखून काम करप जाय ह्या विचारधारानूच ही स्कीम. ताच्या खातीर फादरान खंयच कांय टेन्शन घेवपाची गरज ना की कितें कॉन्क्रिटायझेशन जातलें म्हणून फादरान उलयता आसतना म्हणलें कॉन्क्रिटायझेशन नाका म्हणून. समज कॉन्क्रिटायझेशन केलें जाल्यार स्वदेश दर्शनाच्या माध्यमांतल्यान पोंपुर्बाची ती इतली वर्सांची आमची जाणट्यांनी उबारिल्ली स्प्रिंग ती स्प्रिंग खंय व्हरतली. ही जाणीव आमकांय आसा दोतोराकूय आसा पंचायतीकूय आसा सगळ्या पंच मेंबरांकूय आसा. आणि हे डिझायन काडटा आसतना आमी उमान बसून काडून तो डिझायन फायनल केलो ना. आमचे बाय श्रेया तांचे कन्सल्टन्सीन जेन्ना काडलो दोतोराक दाखयलो तांचे इनपूट घेतले पंचायती दाखयलो तांचे इनपूट घेतले. अजून जेन्ना काम सुरू जातलें दोतोरान म्हणल्या प्रमाणे तुमकां खंय चेंजीस जाय कितें जाय दोतोर सांग आमच्या कडेन तुमच्या माध्यमांतल्यान दोतोर आमकां कळयतलो त्या प्रमाणे समज चेंजीस जाय जाल्यार अजून चेंजीस करून घेवया. पूण एक भव्य अशें बरे तरेन आशिल्लें स्प्रिंग जाणटे नेणटे भुरगे सगळे जे येवन हांगा इतली वर्सां हाजो आस्वाद घेता ते खंय नाल्यार खंय फॅसिलिटी खातीर समज कमी पडले जाल्यार म्हाका दिसता हो टायम आमी सगळे जाण एकजूट रावन ती परत फॅसिलिटी आमची पोंपुर्बेची शान समज पोंपुर्बा स्प्रिंग जाल्यार ती शान आमची सगळ्यांची शान आमी परत उबारतले हे विचारान समज आमी गेले जाल्यार बरे प्रोजेक्ट बऱ्या गांवांत सस्टेनेबल एप्रोचान कॉन्क्रिटायझेशन नासतना आसा तशेंच बरे ब्युटिफाय करून लोकां अर्पण करपाचे आमचे विचार आसतले. म्हणपाक इजी आसता जशें फादरान म्हणलें फादर आमच्याच गांवचो सुकूरचो आनी जशें फादर आग्नेलान म्हणलें एकदां आमी विचार करतात की डेव्हलपमेंट येतकर एकदम एक थीम येता की कॉन्क्रिटायझेशन म्हणून. आम्ही स्वतः स्वदेश दर्शन स्कीम आमच्या पर्वरीच्या मतदारसंघात हाडटना आमची एक पंचायत जी आमच्या मतभेद सारखे मेळत न मेळत त्या विचारधारान न समजता काही विचार असंतुष्ट लोकांक घेऊन प्रसार करपाचो वेगळे वेगळे माध्यम वापरता.
ज्या लोकांनी प्रोजेक्ट पळयलोच ना, जे लोक ग्रामसभेक प्रोजेक्ट दाखोवंक सोदीत ना पूण ताजेर राजकारण करून सोदता, त्या राजकारणाच्या स्टायलीन हँडल करपाक आमकांय कळटा. आमचे लोक सादे, दिशाभूल जातात एकदा पूण तितले आमी एक्सेसिबिलिटी दवरतात त्या लोकांकडे की तुका प्रश्न आसा फोन मार, हांव तुका कितें तें सांगता. कित्याक शेवटी आमी निस्वार्थ प्रमाण समज काम करतात लोकां खातीर, ते निस्वार्थ प्रमाणान लोकांकडे पावपाची येवजणी आसता, चॅलेंजीस आसतलेच, पूण जेन्ना विचार बरे निस्वार्थ आसता तेन्ना त्या विचारांक फुडें व्हरपाक खंयच भंय नासता. आनी ताज्या खातीर जे आमी विचार आज पर्यंत पर्यटन खातें घेवन आयले ताजेर सविस्तर असेंब्लीन जावं असेंब्लीच्या भायर जावं आमी ताजेर चर्चाय करपाक रेडी आसता, विचार मांडपाकूय रेडी आसता. आनी दोतोराचें एक बरें म्हाका आवडटा, ते खंय बरें ते तो बरें आमी सांगता, आनी तुटी खंय आसा आनी चेंजीस करपाक जाय ते तो म्हाका पॉयंट करून दाखयता. खंयचे बरे विचार आसतात ते आमी डेफिनेटली फुडें व्हरतात. आनी कित्याक शेवटी पर्यटन खातें म्हणलें जाल्यार फक्त पर्यटन खातें डिपार्टमेंट न्ही, ती एक इंडस्ट्री. ल्हानशे गांवचे च्याचे दुकान, ल्हानशे खानावळ ते व्हडले हॉटेल, सगळ्यांची खंय ना जाल्यार खंय पर्यटन खात्या कडेन डॉमेस्टीक टुरिस्ट जावं इंटरनॅशनल टुरिस्ट जावं हांचे कडेन लिंक आसता. कोणाचो टॅक्सी बिझनेस आसता, कोणाचो टुरिझमाचो आनी कसलो तरेचो बिझनेस आसता, जे सगळे आमचे गांवांतले लोक जावं नाल्यार शहरांतले लोक जावं त्या पर्यटनाचेर खंय ना जाल्यार खंय डायरेक्टली नाल्यार इनडायरेक्टली निर्भर आसता. आनी ती काळजी घेता आसतना हांवें उलो मारलो की पर्यटनाचें राजकारण नाका, म्हजेर कितें आसा उलयात, पूण पर्यटना खातीर बरोबर रावन काम करुया. टॅक्सीचो विशय येवं, बरोबर काम करुया. टॅक्सीच्या विशयाचेर आमी आतां आमकां टॅक्सीच्या लोकांच्या भावांचो इतलीच काळजी आसा जी तांकां आसा, पूण तांकां सांबाळटा आसतना जशें टॅक्नॉलॉजी वाडटा टॅक्नॉलॉजीचो आस्पाव घेवचोच पडटा, हे विचारधारान आमी सगळी करची पडटा. आमी म्हणना भायले कोणाक हाडून हांगा गोंयांत घाल, पूण हाडटना सगळ्यांक बरोबर घेवन या. पूण तुमी तुमचो वेवसाय बरे चलयात, तुमी कित्याक तुमी टुरिझमाचे एम्बेसेडर. ह्या विचारधारान म्हाका दिसता सगळ्यांक विचार मांडले जाल्यार खुबशे गांवच्यान भायर वचपाक सगळ्यांक कांयच प्रॉब्लेम जावपाचो ना. पर्यटन बरें सगळे जोडटले. महिला सशक्तीकरणाक सुद्दां ज्यो स्किमी काडिल्ल्यो आसा तांणी फायदो घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता गोंय फुडें वता आसतना विकसीत भाशा आमी जी उलयता गोंयची, आमचे मुख्यमंत्री जे स्वयंपूर्ण आनी विकसीत गोंय उलयता ताजेर आमचो पूर्ण तेंको दिता अशें आमकां दिसतलें. दोतोरान एक टॉपीक काडली व्हेरी इम्पॉर्टंट की लोकल्सांक चार्ज जातलो काय ना. ह्याच माध्यमांतल्यान हांव एकूच सांगूंक सोदता की पंचायतीक घेवन आमदाराक घेवन कार्ड सिस्टम लोकलांक करतले, जातूंतल्यान लोकलांक चार्ज जावचो ना. सो तुमी खंयच तुमच्या भितर पयले तकलेन घेवं नाका की लोकल आयले फाल्यां सुदारणा जाली आनी फाल्यां आमकां चार्ज पडटले काय म्हणून. की एखादी हांगाच्यान वतकर एखादी हो प्रश्न येवंक शकतालो, पण हाजेर सुद्दां तुमकां कितें आसा ते विचार सुद्दां कालूश बाब जाल्यार म्हाका विचारले जाता. खंयचेच चार्जीस लोकल्सांक हाडचे ना. आनी ताज्या खातीर जेन्ना आज हो बरोसो नूतनीकरण कार्यक्रम सुरू जाता, कॉन्ट्रॅक्टरान टायम दिला जवळ जवळ 1 वर्साचो. हांवें ताका सांगला 34च्या पयलीं कंप्लीट करून दी, तातूंत लोकर्पण करपाक बऱ्या तरेन तुमकां जाय तसो प्रोजेक्ट. आमी येदी व्हडली स्प्रींग, हांव लास्ट टायम आयल्यान म्हणलें उदक वता खंय काय म्हणून, ह्या उदकाक मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा. आमी जाणटे वताले आमचे, म्हजी आजी वताली दर्यादेगेक शिरगांव कोळमुटे आनी ल्हारां घेताली. आनी हांव तिका विचारतालो आजी तूं कित्याक घेता गे ल्हारां? ती म्हणटा कमराक आनी पांयांक बरें म्हणून. आतां आमी कितें फिजिओथेरपी आनी कितें तें मेळटा तें मेडिसीन घेता, फार्मसी मेळ्ळा, धरले चोळी आनी आमकां दिसता बरें जालें म्हणून. पूण ते तेन्नाचे वेळ लोक आमचे करताले, थोडे आमकां जाणीव आसा थोडी ना. ह्या स्प्रिंगाची फक्त ब्युटिफिकेशन न्ही, ह्या स्प्रिंगाक मेडिसिनल व्हॅल्यू आसा आनी तो मेडिसिनल व्हॅल्यूचो आस्पाव आमी घेवपाक जाय. तातूंत हांवें दोतोराकूय इंटर सांगला की आतां काम सुरू जातकर पर्सनली कितें आसात, कितें हाडचें पडटा म्हज्या कडेन डायरेक्टरा कडेन कोणा कडेन मांडात, जातूंतल्यान त्या टायमार खुबशे आतां श्री भाऊ जाणटो आसा. हांव जाणटो अशें म्हणना, ज्येश्ठ म्हणटा जाल्यार जाल्यार मागीर म्हाका म्हणटा जाणटो कसो म्हणलो, कित्याक तो आदीस आसा जाणटो पूण आमचे रगत आमच्याच बरोबरचे आनी ते इम्पॉर्टंट. असले लोक मोटिवेट करता आमकां की केस धवे जावं काळे आमी अशेंच रक्ताचे की आज झगडोवपाक जाय नाल्यार बरेपणाक जाय, रावपाक जाय, अशें हें आमचें गोंयकारपण. श्री भाऊन म्हाका दिसता भुरगेपणाच्यान हांगा ऑलरेडी हाजो आस्वाद घेतलाच आसतलो. तांकां खबर आसा की कितें बरें कितें वायट, तांणी आपले विचार मांडचे, अवश्य ते विचार घेवया. पूण बरोबर काम करून एक बरी ब्युटिफूल स्प्रिंग तयार करता आसतना तुमचो सगळ्यांचे सहकार्य खातीर उलो मारता. बाय सोनिया चोडणकर, सगळे पंच मेंबर जे वारंवार कितें आसले जाल्यार दोतोरा बरोबर दे आर
वर्किंग कॉपरेटिव्हली टुवर्ड्स अ गुड पंचायत जसे डेव्हलपमेंट जाय विथ अ सस्टेनेबल अप्रोच जंय कॉम्पिटिशन नासतना सुसेगाद जाय तसे पर्यावरण राखून त्याप्रमाणे स्वदेश दर्शनाच्या अंडर आम्ही तो प्रोजेक्ट घेतला तांकां ताजे खातीर आनी एकदा पंचायतीक आमदाराक कॉंग्रॅच्युलेट करता शुभेच्छा दिता आयच्या दिसाक तुमकां सगळ्यांक आमचे पोंपोर्बेचे ज्येष्ठ नागरीक जे आयिल्ले आसा बाकीचे लोक जे आयिल्ले तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आज हांगासर आमी ब्युटिफिकेशन ऑफ पोंबुर्फा स्प्रिंग अ प्रोजेक्ट अंडर स्वदेश दर्शन स्कीम 2.0 हाजो फाउंडेशन स्टोन लायिल्लो आसा 1915 सालांत ही स्प्रिंग लायमलायटांत आयिल्ली आनी आतां डॉक्टर प्रमोद सावंत ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा आनी आमचे टुरिजम मिनिस्टर श्री रोहन खंवटे हांच्या आदारान हे स्प्रिंगेक एक जळारी मेळपाची आसा आनी एक वर्सान तुमकां हांगासर बऱ्यापैकी ब्युटिफिकेशन पळोवपाक मेळटलें सगळ्यांच्या सहकार्यान हे करपा लागून आमकां अनेक लोकांचे हातभार लाभलेलो आसा सगळ्यांत पयलीं हांव आभार मानता आमचे मानातीत पर्यटन मंत्री श्री रोहन खंवटे ताणें अतिथी देवो भव ही संकल्पना हांगासर राबोवपाक लागून हे ब्युटिफिकेशन हांगासर एप्रूव केल्ले आसा तांचे पर्यटन खाते आनी पर्यटन विकास महामंडळाच्या वतीन हांव विशेष आभार व्यक्त करता तुमचे स्थानीक आमदार कार्लोस पेरेरा जे डायनेमीक आमदार जावन आसा आनी ही इज अ एडवोकेट अँड हॅविंग वास्ट नॉलेज ऑफ लॉ ते तुमचे रिप्रेझेंटेशन करता आनी हो प्रोजेक्ट फॉलोअप करपाक तांणी खूब प्रयत्न केल्लो आसा टुरिजम डिपार्टमेंट आनी GTDC यांच्या वतीन हांव तांचे आभार व्यक्त करता आमचे डायरेक्टर ऑफ टुरिजम श्री केदार नायक सगळे फायल मुवमेंट्स एप्रूव करपाक लागून ताणें खुबसो वावर केल्लो आसा सरान तांचे हांव आभार व्यक्त करता